मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता आमी एवढा संतोषान जेच्या जल्माचे परब आचरण करनासा आयची रात आमकां भागी रात जावन आसा सगळ्या संवसाराक काळो पडनासतना सगळे लोक न्हिदून आसतना आमी जागे रावून ह्या देव मंदिरांत आमी आयल्या जेचो जल्म संतोषान आचरण करच्याक जेचो जल्म आचरण करून आमी सगळे संतोष पावून आसा कारण आयच्या राती देवान आपल्या एकल्याच पुताक आमच्या सोडूनार जावन पाठयला आमकां पातकांतले सुटका दिवच्याक जेच्या जल्मा वरवीं देवानी मनीस एक जाला सर्ग आनी संवसार एकवटला पातका वरवीं आमकां सर्ग दांपलो जेजून सर्गांत आनी ह्या संवसार येवन परत आमकां सर्ग उक्तो केला ह्या संवसारांत तो आयला आम्हा सर्वांक सर्गेच्या राजाक आपोवन व्हरच्याक देवाचो मोग देवाचे दया देवाचें बक्षणें आमकां दिवंक तो आयला त्या दिवकून आमी ताच्या जल्मांतय संतोष पावून आसा इजाया प्रवादी सांगता जेच्या जल्मा वरवीं काळोख पडलेल्या संवसाराचेर ताणें उजवाड येयला मनाच्या सावळेंत असल्या तो नवो बरवसो जाला वैज्य जे ह्या संवसारांत आयला पातकाच्या काळोखांत असले आमकां पातकांतलें सुटका दिवन घेवन आमकां उजवाडा सरचें हाडच्याक जे सरचें आयल्यार सगळें आमचें पातकाचो काळो तो पयस करता आनी आमकां उजवाडान जिवची वाट दाखयता पातका वरवीं निर्जीव जाल्लें आमचें जिवीत जे सरचें आमी आयल्यार आमचें पातकां बसोवन परत तो आमकां नवे आनी बरे व्यक्ती करता जे ज्या संवसारांत आयला आमकां देवा लागीं एकामेका लागीं राज्य करच्याक व ह्या संवसारांत आमी आसतना राग द्वेश आगे मोसोर आसा करून आमचो संबंद एकामेका लागीं आमी तुटोवन घेता जे सरचें आयल्यार आमचो राग द्वेश आगे मोसोर सगळें तो हुलपून उडयता आमकां मोगाचे आनी शांतीचे व्यक्ती करता जे ज्या संवसारांत आयला शांतीचो कुंवर जावन जे सरचें आयल्यार शांतीचे संबंधांचें जिवीत तो आमकां फावो करता हें सगळें घडता जेजूक आमच्या जिवितांत आमी स्विकार केल्यार वय जे ज्या संवसारांत आयल्या वेळार व्हडल्या रावडेरांत तो जल्म ना बगर गर्दनाच्या गोठ्यान तो जल्मालो तो जल्मातना ताणें मरयेक आपली साद्या व्यक्तीक आपल्या आवय जावन वेंचून काडलें आनी सुतारी जुजेक आपलो पोसको बापूय जावन ताणें वेंचून काडलें तर आज जेजू आमकां व्हरतो संदी दिवन आसा वय केन्ना आमी सादे बळे कालते जाता देव आमचे थंय हजर जाता गर्व आनी अहंकार दाखयल्यार देव आमचे लागीं येयना तशेंच देव आमकां आवय बापूय दिता त्या देखून आमची आवय बापूय सादी बळी कालते जाल्यार देवबिरांतीचे जाल्यार आमी त्याच्या कुटुंबांत आमचें जिवीत आमी रुपीत करूं जाता त्या देखून देवान आमकां दिल्ली आवय बापूय जर तर गुणेस्त देवबिरांतीची त्याच्या कुटुंबांत आमी जिवन आमचें जिवीत आमी रुपीत करूं जाय आनी देवाचें मिसां आमी जारी करूं जाय म्हणून तो आमकां शिकयता गर्दनाचो गोठो उक्तो आसा त्या देखून आमचें काळजान मोहन आमी सदां उक्तें दवरूंक जाय मरेन आपलें जिवीत जेजू उक्तें दवरलें आनी जेजू थंय आयलो आनी जेजूचे थंय इमॅन्युएल जालो त्या देखून मरिये बरी आनी ह्या गर्दनाच्या गोठ्या बरी आमचें काळजान मोहन आमी नितळ दवरल्यार उक्तें दवरल्यार जेजू आमचे थंय येता आनी आमचे थंय तो इमॅन्युएल जाता केन्ना जेजू आमचे थंय इमॅन्युएल जाता तें आमचें नीज नातालांचें फेस्त जावंक पावता त्या देखून जेजू आमच्या काळजांत घेवन घेवन आमी एकामेका भागी नातालांचें फेस्त मागया तुमकां सर्वांक हांव बरें नातालांचें फेस्त मागता